संकेत आयज तुमचो आनीक एक क्षण हो आतां म्हाका दिसता शिगमो जालो, ही होली जाली आनी आयज तुमी गुढीपाडवा हे प्रोटेस्ट सायटीचेर मनयता. तर कितें दिसता तुका? पयलीं म्हणल्यार आमी जे आमचे हे आंदोलक आसा मिराबागचे तेंचे वतीच्यान हांव समेस्त गोंयकारांक आयच्या ह्या संवसार पाडव्याच्यो परबी दिता. आयज हो संवसार पाडवो नवें वर्स आमच्या हिंदू धर्मा प्रमाणे आनी हांगा ह्या नवे वर्साच्यान आमी एक नवी सुरवात करतात, नवे विचार घेवन येतात, बरे विचार हाडटात. ही खंय तरी जे आयज हो संवसार पाडवो ह्या आमच्या हिंदू धर्मान एक तेका म्हत्व आसा. आनी आयज आमी सरकाराक सांगलें की आयज तरी आमकां ह्या संवसार पाडव्याच्या दिसाक खंय तरी ह्या बंधाऱ्याच्या पासून आमकां एक मुक्ती दी. पूण आतां टील डेट आयज पर्यंत आमकां सरकारा कडल्यान कांयच येयल्लें ना. आयज हो संवसार पाडवो आमी म्हणटात म्हणल्यार एक नवी संवसाराची नवी सुरवात करपाची. आयज पळोवपाक गेल्यार आमचो सगळ्यांचो हो संवसारूच खंय तरी उद्ध्वस्त जाल्लो आसा ह्या बंधाऱ्याक लागून. सो आतां आनी हो संवसार पाडव्याक जर सरकार जर बरे विचार घेवन येयना आनी ह्या जर आमच्या ह्या आंदोलकांक ही जे बंधाऱ्या पासून जर मुक्ती दिना जाल्यार हो सरकार ह्या आमच्या हिंदू धर्माचो जे रक्षण करपी म्हणटात जाल्यार म्हाका दिसना हे हिंदू धर्माचे, म्हाका दिसता हिंदू विरोधी. जर आमचे हे हिंदू सण जावं हे जर आमकां अशे परिस्थितीन हांगा येवन मनोवचें पडटा आमचें घरदार सोडून, आयज हो सण परबी जावं घरा कडेन बरें बरें आमी रांदतात, गोडशे जावं खतखतें अशें करून करतात, देवाक पान दाखयतात, हे असो एक सण. आनी हो सण आयज खंय तरी हे गांवचे लोक खंय तरी हांगा येवन ह्या आमी जे प्रोटेस्ट सायट आसा ह्या प्रोटेस्ट सायटीर आमकां खंय तरी हो आमचो जो गुढीपाडवो मनोवपाक पडलो. तरी पासून हांव परत एकदां सरकाराक रिक्वेस्ट करता, आयज सांजचें म्हणल्यार तरी आमकां ह्या बंधाऱ्या पासून मुक्ती दिवची आनी हो जो बंधारो हो स्क्रॅप जाला अशें म्हणून आमकां एक लेखी आश्वासन ह्या सरकारान आयज सांजचें म्हणल्यार दिवपाक जाय. जर खरेंच हो सरकार जर आमच्या हिंदू धर्माचो रक्षण करपी आसा, हिंदू धर्म जर राखपाचो आसा जाल्यार आयज ह्या हिंदू धर्माच्या ह्या पवित्र दिसाक, आयज ह्या आमच्या संवसार पाडव्याच्या दिसाक आमचो हो संवसार आसा हो आमकां बरे भशेन मुखार चलोवपाक एक आमकां बेगींतल्या बेगीन हे बंधारो हो हांगसरल्यान स्क्रॅप करचो.